म्हळ्यार पायलट जे आहात मोटरसायकल पायलट हे फक्त गोंयानूच दिश्टी पडटा. हो प्रकार आनी खंयच ना देशांत. सो गोंयांत मोटरसायकल पायलट ते गोंयकारपणाचो भाग जाता. आमी गोंयची जी आयडेंटिटी म्हणटा ताजो भाग म्हणल्यार पायलट. तो पायलट तुका कर्नाटकान मेळना, महाराष्ट्रान मेळना. सो पायलट हो गोंयचोच प्रकार आनी ताका प्रोटेक्शन दिवंक जाय. प्रोटेक्शन म्हळ्यार कितें की आनी कोण पायलटांक लायसन्स दिवंक जायना. स्थानीक मनीसूच आसूंक जाय. आसा तितल्यांक प्रोटेक्ट करूंक जाय. तांकां पर्रीकरान 2000 रुपया पेन्शन दिल्लें, तें पेन्शनूय आनी बंद केलें. सो हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून जे आसात, जे कोण ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हळ्यार कोण, हाजे पयलीं खाजेकार, रेंदेर, पायलट अशें म्हणून पडते पडते नांव दिगंबर कामत घेतालो. तुमी सगळ्यांनी आयकलां न्ही. आतां दिगंबर कामत मंत्री मंडळांत मंत्री आहा. आतां हे पायलटांचे कशें विसरलो? तुमी ॲप म्हणून हाडून होमोजिनायज करूंक सोदतात, म्हळ्यार भायल्यांक सगळ्यांक हाडून तो धंदोय काबार करूंक सोदता. सो सरकारान जी गदा हे पायलटांचेर घालपाचें चिंतलां तें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की ताणें तें आडावचें. हें जे तांचो प्रस्ताव ॲप जो करपाक सोदता ताजेर आतां तें फ्रीज करचें. फुडलो सरकार आमचो येवपाचो आहा. त्या सरकारान तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप तें म्हजे तकलेन आहा. तें कितें कशें प्रोटेक्शन तें हांव सांगना तुमकां आतां. पूण म्हाका खात्री आहा की हे पायलट जे गोंयकार, हांव गोंयकारपण म्हणटा, ते हांगा गोंयकार घरान आयिल्ले आतां. सो तांकां कशें प्रोटेक्शन दिवप ही येवजण आमचे तकलेन आहा आनी ती आमी इम्प्लिमेंट करतले. एट द मोमेंट सरकारान जी गदा तांचे तकलेर घालपाक केल्या ती आडावची हो हांव मुखेलमंत्र्या कडेन म्हणल्यार हांव रिक्वेस्ट करतां आनी डिटेल रिप्रेझेंटेशन रोखडेंच आज सांजचे धाडटा. गोंयकार आमी गोंयकार आनी गोंयकारा खातीर हो पायलट म्हणून धंदो पयलीं सावन पुर्तुगेज टायमासान आसा आनी तो धंदो आमी चलयताले आनी तो धंदो हो दुसऱ्या हातां पडटा. आमकां आनी तेतून भितर कांयच हें आसपाना, वेल्यू आसपाना. कित्याक गव्हर्मेंटान पायलट म्हणटा ताका बॅज म्हण दिला आनी परमीट दिला आनी स्टँड दिला आनी हें लोकलाकच मेळटा अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें दिल्लें आसा. आनी तेजो अशें करून जर जालें जाल्यार तेजो वेल्यू कांय आसपाना. आज विजया कितें आयले तुमी मेळपाक? विजय हेंच सांगपा येयलो, तेंच सांगपा येयलो. आमकां हे अजिबात नाका. कित्याक आमचे जाणटे मनीस आसा, कितें नाका? पार्सलां भितर ती आमकां पावपा पडटली. ती आमचे जाणटे आसा ते आतां हो एक जाणटो आसा पळय, हेजे कडेन ते 5 फ्लोर 6 फ्लोर वयर वचून ते दिवपाक ते तो शक्य जावचें ना. एक जालें. आनी थोडे जाण आमचे शिक्षीत ना आनी ते स्मार्ट फोन यूज करपाक कळना, ऑपरेट करपाक कळना. ते बाडे कितें करतले, ते कशें पड करतले, तेमचे कडेन तें जावचें ना. आनी हेंच आमी सांगपाक म्हणून सरा कडेन आमी येयल्ले. हें आमकां नाका, हें बंद कर म्हणून. सुरेश नायक विथ प्रेसिडेंट तूं ॲप नाका. कितें आमी एक समज एक भाडें घेवन गेले कुडतरे, थंय आमकां परतून भाडें मेळपाक आसता खेडे गांवांनी. कितें ते आमकां ते सिटी भितर कांय आमचें जायना. आमचे बाल भुरग्यांक आमी कितें व्हरतात तें आमकां मेळचें ना. आनी हे सगळे कर्नाटकाचे लोक आहा न्ही, ते येवन ते हांगा झोमेटो हे ते करतात. ते येवन मागीर आमचे प्रासार रावतले तांकां दिले म्हणटकीर. कितें हें आमकां ॲप नाका. हो बिझनस तुमगेलो हें जातलो? स्टार्ट आसा बिजनस आमकां 50-55 वर्सां जालीं. आमी हेजेरूच आहा. आमी हेजेरूच आहा. 50-55 वर्सां जालीं. 77 जालें आमकां हे. कितें अजून आमी हे सोडूना. हेजेरूच धंदो करता आनी हेजेरूच बायल भुरग्यांक पोसता. जितली परमीट गोंयांत दिला पळय तितलीच पुरो. खंयच्याच स्टँडाचेर आनी खंयचे कोणाकूच परमीट दिवपाची गरज ना. इतलें सांगता. कित्याक ते लोक येवन आमचे कडेन झगडी करतात मागीर. देव बरो करता. नांव कितें तुगेलें? सय्यद इसाक. तूं प्रेसिडेंट? सय्यद कितें इसाक. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।